मोगाच्या टी वೀಕ್ಷಕಂಗೆ ಭಾವಾರ್ಥ ಸತ್ या कार्यक्रमाक हांव स्वागत मागता फट्टास भारतीय पदावन कोंकण्यात तुम्ही कार्यक्रम वीक्षण करना आसात आनी जायते तुमकां आशिर्वाद ह्या मुखांत लाभल्यात म्हण आमी सत मानता मोगाच्यान आयच्या दिसाय आमच्या मदें ह्या विशयाचेर उलोवचे खातीर पास पुल्लोस तशेंच पास मॅक्स आमच्या मदें आसा जेजूच्यान तांकां हांव स्वागत मागता पास जायते त्या पदावन आसतले टीव्हींत भावार्थ सत कार्यक्रम आमी प्रसार करना आसा आमच्या कोंकणी लोकांक देवाच्या उतरा विशयान समजण दिवचेच हे कार्यक्रम जावन आसा पास आयच्या दिसा आमचो विशय जावन आसा कृपा पास कृपा म्हळ्यार कितें पवित्र पुस्तकांत आमी पळयत आसतना जेजूच्या मुखार कृपा आनी सत आयले म्हणून जो आमच्या चॅप्टरान 118 आमी वाचता कृपा जेजू तावन मुखांत आयले कृपा आनी सत आज ह्या समजा कृपा युग म्हणून आमकां सांगितलें कृपा युगान देवाच्या मुखार कृपा आसा आमकां सेकडान देव कृपाळ जावन आसल्यार दयाळू जावन आसल्यार देव आमचो कृपाळ जावन आसा कृपा जेजू क्रिस्ता मुखांत आयले आमी परमेश्वरान पळयत आसतना 6 अध्यायान आमी वाचया नोवाच्या काळार नोवाक एकल्याक मात्र देवाची दया लाभली कृपा लाभली म्हणून आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता नोवाच्या काळार मनीस देवाच्या उतरा प्रमाणे जीवन नातलो बारे म्हणल्यार खोटेपणांनी वायट करण्यानी मात्र मात्र देवाच्या उतरा प्रमाणे पाड सेकड पयस करून पवित्रपण आनी देवा मात्र पत्योन सता प्रमाणे जीवन आसलो देवान ताचे वयर कृपा लाभयली आनी कृपा लाभयल्या उपरांत देवान ताका एक अधिकार आनी रेस्पॉन्सिबिलिटी दिल्या देवान कृपा लाभयल्या उपरांत आमी देवान दिल्या उपरांत कृपा दिल्या उपरांत कोणी मनीस वगत रावना आनी नेवासवरल्यान आमी देवाच्या भुरग्यांचेर आमकां सदांकाल जेजूची कृपा आसल्यान देवाच्या भवार्थी भुरग्यां देवाची कृपा आसल्यान तांणी केदीच वगत रावना तांकां एक जबाबदारी आसा जेजूच्या स्वार्था विशयेंत आनी जेजूचे उतार प्रसार करता एक रेस्पॉन्सिबिलिटी एक मनशाक एक देव एक रेस्पॉन्सिबिलिटी दिता देवाच्या भुरग्यांक देवाच्या सभांत जबाबदारी हय जबाबदारी आसा एक तालांत देवान दिला आतां स्वार्थ प्रसार करता जाल्यार स्वार्थ प्रसार करचे आनी सभांत तराचे 4-5 तराचे सेवा दवरल्या देवान एक रेस्पॉन्सिबिलिटी आज आमकां स्वार्थ प्रगट करचे आमी लोकांक स्वार्थ प्रगट करचे हे जावन आसा मतेय स्वार्थ इसने 18-19-20 एक आज्ञा कमांडमेंट जावन हे रियेका भुरग्यांक आसलेले कमांडमेंट देखून नो हांव वगत रावना त्या काळार एका काळार तो एका कडेन लोकांक सांगता आनी देश हांव देव नाश करता न्हू तुमी बचाव जायचे देखून देवाच्या सारक्या प्रमाणे ताणें देवान सांगिल्ल्या प्रमाणे ताणें बोट तयार केली आनी ताजे आनी ताच्या कुटांब बचाव जावच्या खातीर आनी देवान सांगिल्ल्या प्रमाणेच दोन जोडी एकडे आनी सेकड देवान सृश्टी केले जीवराज सेकड ह्या बोटीच्या भितर सेकड जाल्या उपरांत देवान सांगलें ह्यो संवसाराक कंप्लीट नाश करता जाल्यार नितीवंत देवाक शेतावर म्हण आसल्यार देवाक नोहाक पळोवन देवाक कृपा लाभली जाल्यार तो नाश जायनासतना ताका रोस एक बोट तयार करूं सांगलें देवान बोट तयार करता देवान सांगिल्ल्या प्रमाणे बोट तयार केली आतां ह्या बोटीचे भितर नोहाचे कुटांब मात्र बचाव जाता आनी देवान सांगिल्ल्या प्रमाणे दोन शुद्ध आशिल्ले सुकणी सौजा वय दोन हाजे भितर सकड ताजे भितर आसतना नोहा ताजे भितर आसा जाल्यार सकड त्या बोटीच्या भितर येता आसतना एक लायन जावन येतात आतां एक जावं करो आतां फॉरेस्ट आसल्यार रानांत आसल्यार पयले तो फॉरेस्ट रान म्हणल्यार लायन जावं करो तो हाजे भितर आयल्या उपरांत एक लायन आसता सेकड आदीन जाता म्हणल्यार ताका कांय मेळना म्हणल्यार कितलो आसले सेकड ह्या हेच्या भितर ह्या बोटीच्या भितर येता जें आमकां दिसता म्हणल्यार सेकड देवाटी देव त्या बोटीचे हे बंद करता ताच्या उपरांत पावस सुद्दां न्हू सेकड नासल्या उपरांत हरारट अशें म्हणटा बोट नोवाची बोट रावता आसतना परतून देवान ताका भायर हाडून
व्हरतो नोवाचे कितू कुटा मात्र बचाव जाल्ले आमकां पयत पासून आमी उत्पत्ती पुस्तक आमी वाचता आसतना आमकां कळ्ळें देवाची कृपा दाखयली तो बेश्टे वेगत रावूंक ना ताका बचाव खातीर ताणें ते बोट देवान सांगलें बोट तयार केली सक्कड जीव जाला एकर सक्कडाचे भितर सक्कड देवान सृश्टी केली एकर देवा जीव जाले ताज्या उपरांत ताका ताजे बोटे भितर सक्कड सगळे सक्कड बचाव केले देवान म्हणजे एका सायडीन ताची बचावी ताणें पळयली वय आनी एक वाटेन संवसाराचे बचावी की तो वावरलो आनी ताचे देवाची बोट तयार करून कोणी आसच्यो ना तो ताणें एकल्यान बारीक कश्टान ताणें तयार केली सामको पुरो आनी ताजी भुरगीं आसा बरो तो आसा आनी कोणी लोक कोणी समजार ताजे उदार कोणी आयकना आनी कितें सांगूंक पुरो यो एका कितें या जाग्यार यो बोट कित्या म्हणटा इतले व्हड म्हणून सांगूंक गी पुरो आज संवसारार आमी जाल्यार आज कृपा लाभल्या मनशांनी वगत रावून आमची जिणी आमी सपरेशन आमच्या जागृतेक आमचे स्वामी जेजू ख्रिस्त येता आमी तयार जायचे ताजे येण्याक आमी आज आमी प्रिपेर जायचे तयार जायचे ताज्या येण्याक जेजू ख्रिस्त येताचे येण्याक आमी प्रिपेर जाय कृपा लाभल्या मनशान आमी कधीच रेडी जायचे जेजू ख्रिस्त केदांच येताना आमकां गोतू ना आमी कधीच रेडी तयार जायचे आमी तयार जायचे आनी एकल्यागे तयार करीत आनी एकल्याय तयार हे दोन काम न केल्ल्या प्रमाणे नेवाजाल्यान कृपा लाभल्यानी आमी तशें करीचे हे जावन आमची कृपा आनी आमकां पवित्र पुस्तक वाचता आसतना मोरी एक कृपा लाभली म्हणून दिसता आमकां पळयता म्हळ्यार कृपा लाभले देवाचो संदेश आसा कृपा लाभल्या ते देवाचे उतार आसा आनी देवाचे गॉस्पेल नाल्यार देवाचे हे शब्द आसा ते आमकां ते म्हणटा ते प्रसन्नता आसा देवाचे एक देवाचो एक शब्द कृपाच्या भितर आसा म्हणून आमकां केली जाता आमकां सेवेनीचे ते येताना ते कृपा लाभली आमकां जेजू क्रिस्तूचे जल्मता म्हणून कृपेन भरलेली म्हणून जेजू द्वारे कृपा देवान आमकां पळयता पुस्तकांत पळोवंक जाता ही कृपाद्वारे आमी सल्वेशन सोडलां आमी पळयता पुस्तकांत वयता एफेसकारांत आमी करतना कृपाद्वारे आमी रक्षण जोडलां आनी सल्वेशन आमकां जोडलां आमच्या बऱ्या करण्यानी न्ही बऱ्या करण्यानी विश्वासाद्वारे आमचो भोवर्तो जेजू क्रिस्त भोवर्ताद्वारे आमी ही कृपाद्वारे जेजूच्या भोवर्ताद्वारे कृपाद्वारे आमकां सल्वेशन जोडलां जेजू क्रिस्त आमी आपणायला विश्वासाद्वारे जेजू क्रिस्त आमच्या काळजा भितर आयला कृपाद्वारे परमेश्वरान आमी वाचता आसतना जेजूची कृपा सदांकाल शाश्वीत म्हणून आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता किर्तनकारांत वाचता आसतना देवाची कृपा शाश्वीत जावन आसा परमनंट जावन आसा आमी पळयता फर्स्ट मॅक्स तुमी कितें सांगतात कृपा म्हळ्यार कितें पळय हर एकलो मनीस ह्या संवसारांत जल्मातना आमी आदांच्या सैमाची जावन आसता म्हळ्यार ताजो अर्थ आदां थंय आशिल्लें तें पाताक आनी तें शिराप आमचे वयर वस्ती आसता तशें जाल्ल्यान ह्या पातकांतावन आनी ह्या शिरापातावन भायर येवंक आमचे वणटी जायना आमी कितलेंय बरें काम करूंक पुरो या कोणाकी हेल्प करूंक पुरो या कली बरीं कामां करूंक पुरो पूण बायबल सांगता काय कितें आमची हर बरीं कामां तें एका हाचे बरी मेळ्या वस्त्र भशेन तशें जाल्ल्यान आमकां कसलोय एक वाट नातली आमकां बचाव जावची कसलीच वाट नातली पूण जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत येताना ताणें ताजी कृपा काणयोन आयलो म्हणून बायबल सांगता जुवांच्या वांजेलान आमी पळयता ताजी कृपा आनी सत काणयोन ह्या संवसाराक आयलो आतां कृपा कितें गी म्हळ्यार आमकां खंय बचाव जावंक जायना त्या दाळा देवूच तो आमकां मजत करता ताज्या मजतेन आमी बचाव जावयात इतलें जावन आसा कृपा आनी ह्या कृपे वरवीं आमी बचाव जाल्या ह्या आमच्या सक्तीन न्हय ह्या आमच्या बऱ्या कामांनी न्हय पूण देवाच्या कृपे वरवीं आमी बचाव जाल्या म्हणून एफेशंकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत बरयलां मागीर ह्या कृपे द्वारे आमकां एक क्रिस्ती जीवन आमकां जिवंक जाता म्हळ्यार देवान दिल्ले कायदे आमी पाळजे जाल्यार आमच्या स्वंत बळांनी आमकां पाळूंक जायना देवाची कृपा आमकां जाय म्हळ्यार देवाची मजत म्हळ्यार कृपेचो अर्थ असो जावन आसा म्हळ्यार खंय आमकां एक काम करूंक जायना
म्हळ्यार देवाचें काम करूंक जायना थंय देवाचें बोळ आनी देवाची सकत आमच्या थंय येता आनी तें तो कायदो पाळोवंक आमकां एक ताकद दिता हिच जावन आसा कृपा. ओके पासर ही कृपा सगळ्यांक मेळटा की या कोणे ही कृपा भितर येवेत कोणे जोडयेत. आतां आमी पळयलें नवेक ती कृपा लाभली आनी तेका सगळ्या संवसारान साहित्य लोक आसलो नवेकान ताच्या कुटुंबाक मात देवान बाशाव केल्या आमी पळयता आमी. आतां पोरणे आशिल्ल्यांत कितें म्हणल्यार लोक पातकी आतां पळय देवाचे उतर पळयतना हर एक मनीस पाताक करून देवाच्या महिमेचे बाग होगडायला म्हणटा. ह्या देवाच्या महिमेचे बाग होगडायल्या लोकांक ही कृपा लाभता की कृपाद्वारे जेजू क्रिस्त विश्वासाद्वारे कृपाद्वारे तो मनुष्या सल्वेशन मेळटा. जेजूच्या कृपेद्वारे एका मनशान सल्वेशन मेळटा. जेजू क्रिस्त मुखांतर कृपा आनी सत्य आयला जेजू क्रिस्त मुखांतर जावन आतां जेजू क्रिस्त विश्वास वेल्ल्याक म्हणटा कृपा ऑटरे जेजू ताका दितालो तुनी शुअर दिवंक साध्य आसा. कृपा जेजू क्रिस्त मुखांतर आयला. जेजू क्रिस्ताक कोण एकलो मनीस पाताक रडोवन आपली जिणी बदलून ताका सोमी सोडून म्हणून स्विकार करन ताजे उतरा परमेळ पवित्रान काणयोन ताजे उतरा परमेळ जी येता ताका लाभता. हय ताका देव ते ताका कृपा मेळटा. देवाची कृपा आनी कुमोक ताका देव हेल्पफूल करता. योग्य नासलेल्या जाग्याक देव योग्य ते जावन म्हळ्यार तो निजावन तो योग्य नासलो कित्याक आमी पथका निमती बापासो संबंध नासलो तो जेजू क्रिस्ताच्या कृपेद्वारे तो परत संबंध जोडूंक संबंध येता. बाप पूत संबंध आनी बाप आनी भुरगीं अशें आसले संबंध देवाची भुरगीं जाता संबंध जोडूंक तयार जाता. ह्या कृपेद्वारे एका मनशाक कितें बरेंपण लाभता. जेजूच्या कृपेद्वारे बरें म्हणटा लाभता म्हळ्यार आमी आतां हांगा आसचेच देवाच्या कृपेन आमी हांगा सकड येवंक योग्य न्ही. ह्या जाग्यार खंयच्या जाग्यार जाल्यार देवाचे उतार प्रसार करूंक थंय आमी योग्य न्ही. आमी पातकी मनीस जाल्यार पातक्यांचो जेजून कसो मोग कर न्हू आनी पातक्यांचो जेजू कसो मोग करून तांची पातकां बोगसून आनी ताजी मोगाची भुरगीं जावन कर न्हू आनी तेज्या सेवे खातीर आनी ताका आराधना करूंक खातीर नितीवंत म्हणून कोणी ना म्हणटा देवाचे उतार म्हणटा. आतां पातक्या मनशान परतून ताणें आमचो मोग केलो जेजू. एका काळार आमी कालोकांत आसले पयत सांगता एका आमी पयस आसले मनीस देवातावन पयस आसले मनीस कृपाद्वारे जेजूच्या आतां आमी लागीं आयल्यात आमी एकदम लागीं. पोरण्या सोल्ल्यान आमी पळयत आसतना वर्सा एक पटी मात्र महापुरोहीत वचून देवाक वर्सा एक पटी वचून पयसाना वचून तर रेगात कंटिन्यू पयसाना भितर एकदम पयसाना येता जे आमी पळयता. कोणा दुसऱ्या कोणा वचूंक ना त्या जाग्यार महापुरोहिताक मात्र वयता जे आमी पळयता. आतां आमकां देवाच्या कृपेद्वारे आमी जेजूच्या देवाच्या लागीं येवंक आमकां देवान कृपा केल्या. कृपेद्वारे एक अवकाश देवान आमकां दिला. पाश्च तुमी काय सांगता ह्या विशयान. कृपा म्हणल्यार एक शब्द आसा पळय वो हाका मुस्तू तराचे अर्थ आसात. एक अर्थ हांवें सांगिल्ल्या बरी खंय आमकां देवाचें काम करूंक जायना थंय देवाचें काम करच्या बरी या ताजे कायदे पाळच्या बरी आमकां एक सकत दिता आमकां एक बोळ दिता. तें देवाच्या बोळा वरवीं आमी ते कायदे पाळता आनी ताच्या वाटेन आमी चलता. ती एक अर्थ जावन आसा कृपाची. दुसरो अर्थ जावन आसा कृपाचो आमी तवळ पातकांत आमी पडल्या जाल्यार देवाची कृपा आमकां उठयता. म्हळ्यार आतां तुका एग्जाम्पल दिवचें जाल्यार एक व्यभिचारी स्त्रियेक पातोर मारूंक तिका धरलें आनी तिका पातोर मारूंक ते बैसरले काल्याक मोयजेच्या कायदे प्रकार तिका पातोर मारी जालें काल म्हळ्यार तिणें ती व्यभिचारी देखून ते जेजू लागीं येवन ताजें ओपिनियन विचारतात. जेजूक सांगतात तूं कालें म्हणटा हेच्या विशयांत मोयजेन आमकां अशें सांगलां तूं कालें म्हणटाय म्हणून. आतां जेजूक ताजी कृपा दाखोवंक जाय पूण अगर कृपा दाखयली जाल्यार मोयजेचो कायदो मोडल्या बरी जाता. आतां जेजून ताजी कृपा दाखयलो जाल्यार मोयजेचो कायदो मोडल्या बरी जाता. देखून आतां मोयजेचो कायदोय दवरूंक जाय कृपाय दिवंक जाय. देखून जेजून कालें म्हळें कोण आतां पातक ना ते पयलें फातोर मारा
म्हळ्यार थंय मोइजेसो कायदो थंय पाळ्ळो जेजून पाळ्ळो फातर मारा म्हळ्यार मार नाका म्हणून ना मारा म्हळ्यार कायदो पाळ्ळो ताजे उपरांत ते पुरो एक फाटल्यान एक पुरो भायर सरले कित्याक कोणी सत नातले हर एकल्याच्या भितर पातक आसा देखून कोन्ने पातर मारूं ना तिका मागीर तो त्या स्त्रियेक पळोवन म्हणटा कोणेय तुका अपमान केलो गी म्हूण विचारता स्त्री सांगता ना हांव तुका अपमान करना वोस आनी मुखार पाताक आदार नाका म्हणटा हेंच जावन आसा देवाची कृपा म्हळ्यार आमकां परत्यान परत्यान चान्स दिता आमी पडले वेळार देव आमकां उठयता आमकां उठोवंक जायना म्हळ्यार आमचे थंय बळ ना आमकां कांय ताकत ना देव आमकां उठयता तोच आमकां हेल्प करता आतां कीर्तन 23 ती पळयलां आमी अंधकाराच्या अंतू वॅलीक काय म्हणटात कणयंत अंधकाराच्या कणयंत गेले जाल्यार थंय देव आसा आमकां राखता देव राखता थंय तावनय आमकां सोडयता हें कालें जावन आसा हें देवाची कृपा जावन आसा देवाच्या कृपे वरवीं आमी पडल्यारय आमकां देव उठयता आनी हर एका कृपे फाटल्यान देव आमकां एक ताकीद दिता या एक कायदो दिता म्हळ्यार आनी मुखार तूं पातकांत पडनाका म्हणले एक कायदो दिता म्हळ्यार देवाची कृपा आसा म्हणून म्हाका परत्यान परत्यान पातकांत पडोवंक जायना देवाची कृपा आसा म्हणून म्हाका परत्यान परत्यान पातकांत पडोवंक जायना देव उठयता म्हणून कित्याक म्हळ्यार देव खाली उठयता मात्र न्हय आमकां पडनातल्या बरी एक सकत आमकां दिता तली सकत आसतना अगर आमी पडले जाल्यार म्हळ्यार देवाच्या विरोध आमी गेले जाल्यार थोड्या पटीन देवी ताची कृपा दिवंक दोन पटीन चिंता तशें आतां हिब्रू घरांक बरयल्ल्या 6व्या अवस्वारांत आमी वाचले जाल्यार 4थ्या ओळयेंत हिब्रू 6वो अवस्वर 6 तातूंत 4थो ओळयेंत आमी वाचया बवार्थाचे दाणे होगडायल्यांनी मन बदलेशें करन देवा थंय फाटी हाडूंक कोणाकी साज आसा काय एक फावटी देवाचो तांकां उजवाड मेळिल्लो देवाच्या आत्मीक देण्याची तांणी रूच साकल्ली आनी पवित्र आत्म्याची थंय ती एकवटल्ली देवाच्या उतराची गोडसाण आनी येवंच आसा त्या काळाची सकत तें कितें म्हणून अनुभव तांणी जोडिल्लो पूण उपरांत ती भावार्थान दंडळ्ळी तसल्यांनी मन बदलून देवा थंय परतूंक असाद कित्याक असाध्य म्हणून बरयलां असाद म्हळ्यार देवाचें एक पटीन तुवें टेस्ट काण गेलें जाल्यार म्हळ्यार देवाची महिमा तूं भोगलोय जाल्यार तुवें देव कोण आनी देव म्हजें थंय खंय कार्यांक करता म्हज्या जिविता भितर खंय कार्यां करता म्हणलें एक पटीन आमकां समजलें जाल्यार म्हळ्यार हें समजोवणी पवित्र आत्मा दिता ताज्या उपरांत आमी पडले जाल्यार घडेन ताजी कृपा आसा म्हणून हें सारकें न्हय हें देवाक मेसवाना हें देवाक मेसवाना काल्याक म्हळ्यार देव काली आमकां बळ दिता मात्र न्हय आमी पडल्या वेळार तो आमकां नीट रावंक म्हटल्यार पडनातल्या बरी रावंक एक बळ दिता त्या बळांत आमी रावंक जाय आनी मुखार वचूंक जाय हें आमचें बेनिफीट हें कृपा वरवीं तुमी एक सांगिल्लें उदाहरणा प्रमाणे त्या बेबिचारी स्त्रियेक दर मोइजेच्या नियम शास्त्र प्रकार तिका फातरान मारीचें आसलें मोइजेचे नियम आसात क्रिस्त थंय आशिल्ल्यान थंय तिका एक कृपा लाभता कित्याक म्हळ्यार तो सगळो लोक तिका फातर काडून मारूंक आयिल्लो आनी जेजू म्हणटा तुमच्या मदें कोण पाता करून तो पयलो फातर मारून न्ही पयलो फातर मारून म्हळ्यार ते एकले एकामेका सगळे फाटी सर नव्हता कित्याक म्हाका ग्रेस तिका कृपा त्या जाग्यार तिका मेळ्ळी देखून ती बचाव जाली एकदां कृपा तिका मेळना जाल्यार ती फातरान तिका मारली आशिल्लें न्ही सांग आमी अपोस्तल करते धर्मदूत एक तराणे अध्यायान आमी पळयता आमी ताजेर वाचया आमी ते उतार तर आदी 1, 2, 3 अंत्योकाच्या पवित्र सभेन थोडे प्रवादी आनी शिक्षक आसले ते हे बार्नाबास निजेर म्हणजे काळो म्हणटा तो सिमांव सिरेनगा लुसियो हेरोद उपराय सवे ल्हान व्हड जाल्ले मनाहेन आनी सावल एक फावटी उपास करून ते सुम्याचें आराधन करीत आसता पवित्र तांकां सांगलें बार्नाबासाक आनी सावलाक हांवें तांकां करूंक आपयल्ल्या कामांत पासून विंगड करा उपरांत सडीत उपास आनी मागणें कर जाल्ले उपरांत तांणी तांचेर हात दवरले आनी तांकां धाडले आमी हांगा वचता आसतना थोड्यो शेंकत्यो
या आंत्योक्य सभेंत बरयल्लें आमी दिसता आमकां पयत पुस्तकांत तें सांव पौलान बरयत आसतना आंत्योक्य सभेक खंयचें पत्रूय बरोवना आंत्योक्य सभेंत पयलें क्रिस्ताचें नांव आयलें पयलें आंत्योक्य सभेंत जावन आसा सांव पौलान आंत्योक्य सभेक खंयचें पत्रूय बरोवना कित्याक म्हणल्यार थंय प्रवादी आसात बोधकनी आसात आनी देवाचे उतर आयकून उतरा प्रमाणे जियेताचे मनीस सेकड आसा आनी ती मागणी आसा उपवास आसा हांगा ह्या सभांत ही सभा आमकां कुरपाची सभा म्हणून सांगीत कित्याक म्हणल्यार ताका दुसऱ्याकड पत्रून आमी पत्र सांव पावल पत्र बरयता हेकड सभा बरयता एक सभाची विशय कितें आसा हे सभा कशें चलता आतां कोरिंथकारांत बरयतना कोरिंथकारांचे कृपावर्धन बरलें जाल्यार ते एका कुशीन सभाचे भितर पाड कमाय अवगुणांत आंत्योक्य सभेन काय बरोवना कित्याक कुरपाची सभा जावन आसा देवाची कुरपेन बरलेली सभा देवाची कुरपेची बरलेल्या सभेचो एक कॅरेक्टर आसा कित्याक म्हळ्यार देवाची सेवा करकू धाडटाचे हांगा आमी वाचता आसतना एक 13 वाचता आसतना तेतून आमी तारतम्य नावे थंय काले मनीस आसले ते आसन बरोवन आसा न्ही कालो मनीस आसले आनी निगोरण आसले आनी शिमोन आसले त्यस्त मनीस आसल्यार स्वभाव आसले जाल्यार दुसरो कालाराचे मनीस आसले जाल्यार स्वभाव आसले जाल्यार तांकां स्वभावान एक मन ऐक्यता एक युनिटी ते आसले कशें पयले फर्स्ट सेंच्युरीचे सभांत कशें ऐक्यता आनी युनिटी आशिल्ल्या प्रमाणे ह्या सभांत देवाच्या उतरा प्रमाणे जेवण कुरपाची सभा म्हणून आमकां सांगीत देखून त्या कुरपाच्या सभेंत कितें जाता लोक देवाची भुरगीं देवाच्या मिशनरीक वर्स धाडूंक तयार आसता आजकाल कुरपाचे सभा आमच्या देवाच्या सेवे खातीर हांगाचे आसल्या भुरग्यांक म्हणल्यार ह्या सभेंत आशिल्ल्यांक हांगा प्रवादिनी आसात हांगा आमी वाचता आसतना प्रवादी आसतात उपदेशकनी आसात आनी उपवास मागण्या करून जाल्या उपरांत तांकां हात धरून सेवा करच्या खातीर सुवार्थ प्रगट करच्या खातीर सपरेशन करून धाडलें म्हणून आमी पयत पुस्तक वाचता कुरपा आसल्या सभान मात्र ती सभा वाडटा आनी पाड कामां आसनात आमकां पयत पुस्तक वाचता नाजाल्यार सांव पौलान आंत्योक्य सभेक पत्र बरयचें आसलें पयले सीस म्हणून क्रायस्त म्हणून पयले सभा स्टार्ट जाली आंत्योक्य सभेन जाल्यार ह्या सभांत कुरपा जेजूची कुरपा बरले कुरपाचे स्वभाव कॅरेक्टर आसल्या सभांत एक मिशनरी फिल्ड आसा आनी उपवास आसा मागणी आसा प्रवादी आसात वदक आतां सभांत देवाच्या सभांत उपदेश जायचे देवाच्या मंडळांत एफेसकारांत 4:11 वाचनांत आमी वाचिल्ल्या प्रमाणे देवाच्या सभेंत अपोस्तल जाय उपदेशक जाय प्रवादिनी जाय जाल्यार मात्र ती सभा बऱ्या तरेन वाडोवन क्रिस्ताच्या परिपूर्णच्या लागीं येवंक जाता जाल्यार कुरपा आसलेली सभा आमकां पळयत वता ते आत्म्याची आराधना आसा उपवास आसा मागणी आसा आनी लोक ह्या कामांत युनिटींत आसा आनी देवाच्या सेवे खातीर तो मुखार येता आनी सेवे खातीर लोकांक धाडटा म्हूण ती सभा त्यो आमकां केली जाता पास देव बरें करूं तुमकां ह्या भावार्थांची सत ह्या कार्यक्रमांत तुमी भाग घेतला पास फुल्लो तशें पास मॅक्स तुमकां दोगांयक हांव देवा वंदन करता मोगाच्या आसरे विक्षकांनो भावार्थांची सत ह्या कार्यक्रमांत तुमी भाग घेतला तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा ह्या मुखांत तुमी जायतें भावार्थांची सत तुमी जाणा जाल्यात म्हूण हांव चिंता परत भावार्थांची सत कार्यक्रम येवच्या म्हणसर आसरे टीव्ही विक्षण करा वंदन